व्हॉट इज अप मित्र मंडळ, कसे आहात तुम्ही? तुमका सगळे माझ्याकडसून हाय. वेलकम टू डे 24 ऑफ 365 डेज ब्लॉगिंग. आज सकाळफुडें डायरेक्ट कामार पावलो, काम बी म्हटले करया आणि तशेंच आयज चिंतपाक लागलो कित्याक आयजूय म्हाका ऑर्डरूच करपाक जाय आसले, पूण कितें तें कळना जालें. तशें चिंत्ता जाली 1:30 आनी मागीर हांवें फायनली कितें तरी ऑर्डर केलें तें तुमकां फुडें दाखयता. आतां म्हटलें पळोवया हें तरी बरें कितें येता काय. तर हांवें केल्ले 2 सँडवीच. आयज म्हटलें चड हेवी काय करया नाका, बारीकशें करून पळोवया. तर फायनली आयज कितें तरी बरें येयल्लें आनी सँडवीच जे आसले ते सुद्दां बरे आसले टेस्टाक. आनी ते खाता म्हटलें तारक मेहता पळोवयात. काय ना हें पळयना जाल्यार जेवण वचत ना पोटान. तेच्या मागीर म्हटलें बर्गर ट्राय करून पळोवया. बर्गर सुद्दां एकदम बरो आसलो, नशीब म्हणटा हांव. हे सगळे खाल्ले बी आनी फायनली कामासून घरा येवपाचो टायम जालो आनी घरा वयता मम्मीन म्हटलेलें म्हाका की पोळी घेवन यो, कित्याक आयज तर एकदम जबरदस्त चणा मसाला केला. बेगीन पोळी घेतली, तसोच धांवलो घरा. चणा मसाला खाल्लो आनी भायर येयलो पासयेक सुद्दां कितलेशेच म्हयन्यांनीच हांव भायर येयला. हरशीं हांव येयना भायर कित्याक काम आसता घरा कडेन येवन सुद्दां. सो तशेंच म्हटलें पासय मारया, मातशें तुमकां दाखोवया आनी हांगासून म्हणटा तुमकां बाय. हांव पासय मारता. सी यू इन नेक्स्ट व्लॉग. टेक केअर.